येशू वंदन तुका स्वाती येशू नमन तुका दुर्लभ येशू वंदन तुका उड्या रूपा नी पण रावला सक्रामेंता राकोणासा उड्या रूपा नी पण रावला सक्रामेंता राकोणासा हालेलुया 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 चिनिये पोयना सांगा दिता कष्टाणवारा राकोणासा चिनिये पोयना सांगा दिता कष्टाणवारा सांभाळता अंतरांतू दिवसाता अज्ञानांतू सन्वाय दिताय अंतरांतू दिवसाता अज्ञानांतू सन्वाय दिताय स्वाती येशू नमन तुका दुर्लभ येशू वंदन तुका स्वाती येशू नमन तुका दुर्लभ येशू वंदन तुका उतरान तुझ्या मोतू स्वाडायताय वासान तुझ्या गटाय दिताय उतरान तुझ्या मोतू स्वाडायताय वासान तुझ्या गटाय दिताय स्वाती येशू नमन तुका दुर्लभ येशू वंदन तुका स्वाती येशू नमन तुका दुर्लभ येशू वंदन तुका उड्या रूपार लिपोन रावला सक्रामेंता राकोणासा उड्या रूपार लिपोन रावला सक्रामेंता राकोणासा हालेलुया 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 Praise the Lord Jesus. We praise you. We thank you, Jesus.
आमची जबाब आमी तुका आराधन करता आमी तुका आराधन करता आमचे पासत मनीस जाल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमचे पासत सर्गींचे सुख सांडिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमचे खातीर दुबळो जावन ह्या संवसाराक आयिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमचे पासत आपलो जीव समर्पिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता कारवार दोंगरार तुजे अकरेसो थेंबोर बरयल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमचे पासत कांट्याचो मुकुट स्वीकार केल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमचे पासत जरबादेचे मार स्वीकार केल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमचे पासत कुर्सार 3 वर वळवळल्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमचे पासत त्या सैनिकांचे थिंपी खोटे मोठी स्वीकार केल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमचे पासत तुझे अकरेसो थेंबो रगत सहित दिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमचे पासत 3 दीस पर्यंत त्या माट्यांत विशव घेतिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमचे पासत देवा बापाच्या हुजीर रावून विनंती करच्या जेजू आमी तुका आराधन करता सदांच आमचे संगता उंड्या रुपार आसच्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमी तुका उलो मारिल्ल्या वेळार आमचे मोदेगाद उबो रावच्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमच्या कष्टांच्या वेळार आमचो हात धन चलोवच्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमी तुका बोब मारतना आमकां धैर्य दिवच्या जेजू आमी तुका आराधन करता आतकांत आमी सांपडल्या वेळार आमकां बोगसूंच्या जेजू आमी तुका आराधन करता पिडेंत आमी सांपडल्या वेळार आमकां बरें करच्या जेजू आमी तुका आराधन करता समाधान आमचे गेल्ल्या वेळार शांती तुवें धाडिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां धैर्य दिवच्या जेजू आमी तुका आराधन करता संवसाराच्या काळोखांत उजवाड जावन आयिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता शेळयल्ल्या आमच्या भावार्थाक धैर्य दिवच्या जेजू आमी तुका आराधन करता आपल्या आवय मोरयेक आमची आवय जावन दिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमी तुका स्तुती करता तुझे नाव वाकडता तुझे महिमा गायता रायांचो राय तू सर्गा संसाराचो धनी तू सर्वस्व रसनार जावन आसो एक ल्हानशा उंड्याच्या रुपार हांगासर आमच्या मुखार उबो जालाय सर्व ग्रेस्त जावन आसो तू आज या उंड्या रुपार सर्व दुबळो जावन आमचे पासत आयलाय तुका आमी नमान करता या आल्थारार तुका स्वागत करता आमच्या काळजांत तुका स्वागत करता आमच्या आत्म्यान तुका स्वागत करता आमच्या कुटुंबान तुका स्वागत करता आमच्या घरांनी तुका स्वागत करता सोम्या आयल्या वांगा आमी तुजी भुरगीं सबार कस्ट हाडून आयल्या आमच्या जिणयेची पिडा तुका समर्पण म्हूण आयल्या आमच्या जिणयेंतले असमाधान तुका समर्पण म्हूण आयल्या आमच्या कुटुंबांतले कश्ट तुका अर्पण तुजे तावन सवकसाय व्हरूंक म्हूण आयल्या सोम्या जेजू तुजे शिवाय आमी खंय वचो सोम्या खंयसर वचो आमी तुजे लागीं आसात उतरां ससन जिविताची खंयसर वचो आमी सोम्या तुजी स्तुती करूंक आयल्या हांव सोम्या जेजू या आल्थारार या दवश्या उंड्या रुपार तूं शांतपणी आमकां पळोवन आसाय आनी सोम्या तुज्या ह्या मोवाळ्याच्या दिश्टेत हांव आज आमकां खंडीत जावन बरेंपण मेळटा म्हणल्या भावार्थान सोम्या आयल्या हांव जेजू तुजे काकुळतेची नदर आमचेर घाल आनी आमी कितें मागता ते तुजी खुशी वय जाल्यार आमकां फाटोवन दी मोगाळा भाव भयणीनो सगळ्या आमच्या काळजान सगळ्या आमच्या सक्तेन सरेस्परा देवाक आमी वाकोणूंक फावो कित्याक तो जावन आसो आमचो राय आमचो इश्ट आमचो मनसुबदार आज ह्या आल्थारार तो आसा ताका हरसून हें गीत आमी गावया सर्व आमी उबी रावया ताका आमी नावडया दिनवासया कित्याक आमच्या जिणयेचो शेवट कितें म्हणून येदोळस ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी समजलें
आमच्या जिणेचो शेवट जावन आसा जेजू क्रिस्त आनी आमच्या जिणेचो शेवट ह्या आल्तारार उबो आसा. आपले हात विस्तारून आमकां मेळोंक म्हण तो आयला, आमकां बरें करूंक आयला, आमकां पेखोवण दिवंक आयला. तर ह्या आमच्या शेवटाच्या रायाक, आमच्या जिणेच्या अर्थ दिवच्या रायाक ताका मान करून ताका हरसून हें गीत आमी गावया. आराधना करू प्रभु पिता की, आराधना करू प्रभु पिता की, आराधना करू प्रभु पिता की, आराधना करो प्रभु पिता की, आराधना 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 आराधना. आराधना करू प्रभु यीशु की, आराधना करो प्रभु यीशु की, आराधना करू प्रभु यीशु की, आराधना करो प्रभु यीशु की, आराधना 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 आराधना. आराधना करू प्रभु आत्मा की, आराधना करो प्रभु की, आराधना करू प्रभु
हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया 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 Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, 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 Hallelujah. Praise the Lord Jesus. We praise you. We thank you, Jesus. We love you, Jesus. Amen. तुका आराधन, तुका वंदन, तुका वंदन. कमान करता हूँ वंदिता हूँ तुका प्रवक्षिता हालेलुया दया करना मी बोश्या मोगच्या भाव बहिणीनो जेन्ना जेजू बाळोक जावन आसता ताका देव मंदिरांत तांणी आवय बापायन मोरयेन आनी जुजेन ताका अर्पिलो आनी देव मंदिरांत अर्पीत आसतना थंय आसलो सिमियाव नांवाचो एक उथर एक प्रावल्लो प्रावादी आनी तो जेजू बाळकाक पळयलेंच अशें म्हणटा सरस्परा आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानेन वचोंक दी कित्याक तुजी बसवणी तुवें पाळ्ळी म्हज्या दोळ्यांनी तुजी सडवण हांवें देखली सरफरुजां तुका मुखार तुवें तयार केल्ली कित्याक म्हज्या दोळ्यांनी तुजी सडवण हांवें देखली मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमी ह्या आल्तारा भोंवतणी ह्या सडवणेच्या रायाक आमी पळोवन आसा आनी आज खंडीत जावन हांगासर फाटीं आमी वेता आसतना आमच्या मोतींत हिंस भोगणां आसा जे सोम्या आनी म्हाका वचूंक तूं आदार दी कित्याक म्हज्या दोळ्यांनी हांवें तुजी सडवण देखली म्हज्या दोळ्यांनी तुजें बरेंपण हांवें देखलें ही अभिप्राय आमची जाय जय हो अनुभव आज आमकां जाय जय खड्डीत जावन हो अनुभव आमकां जातलो म्हणल्यार भरवशांत आमी मागोवंक आयल्या आनी हो आमी आयल्या आमकां खंडीत जावन तो सरस्पर देव तो जेजू आमकां रित्या हातांनी फाटीं धाडचो ना आमी आज हांगासर कितें मागोवंक आयल्या पयलें जावन आमी आमकांच जेजूक आमच्या काळजांत आमी मागया आमच्या मोतींत आमी ताका मागया प्रत्येक जावन आमच्या कश्टा वेळार आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबांत आमकां अडचण आयिल्ल्या वेळार आमच्या कुटुंबांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार ताचे उपस्थिती ताजो अनुभव आमी मागया आज जेजू तुका आमी सांगाता व्हरूंक आयल्या आमच्या कश्टांत आमकां आदार जावच्या खातीर आमकां राग आयिल्ल्या वेळार आमचो राग आमी निवरावच्या खातीर निवावच्या खातीर सम्या तुजो आदार मागोवंक आयल्या हांव खंयसर दोग वा तेग म्हजे नवी एकठांय जातात थंयसर हांव आसा म्हणलें सम्या तुवें आनी आज तुका आमी रूपरूप्य ह्या आल्तारार पळयत आसा तूं खंडीत जावन आमकां बेसांवांनी बरोवंक आशेवन आसाय तयार आसाय आमकां पेकोवणी दिवंक तूं तयार आसाय येयात म्हजे सरशी तुमी कश्टांत येले न्हू वजन वयतलो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो तो शतापती सोम्या तुजे लागीं धांवन आयलो आनी तुजे लागीं म्हणालो सोम्या म्हजो पूत मरणाच्या तणीर आसा आनी हांव म्हज्या हाताखाल आसल्यांक कितें फरमायता तें करतात आनी खंडीत जावन ह्या संवसारांत आसली हर एक पिडा हर एक वायट सकत तुज्या
सकल आसा तुज्या हाता खाला आसा आनी देखून तुजे लागीं हांव मागोंक आयलां तुवें दिवच्या एका हुकमेंत सोम्या म्हजो पूत बरो जातलो म्हणून आनी तुवें सांगलें सोम्या तुज्या घरा म्हाका येवंक दी म्हणून आनी शपथापाती म्हणलो ना सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक हांव फावो न्ही हांव एक पातकी हांवें ह्या हद्दाक येजे जाल्यार सबार लोकांचे देसवाट केला सबार खुनी केल्यात हांव झुजाक गेल्ल्या कडेन सुमार लोकांचो हांव देसवाट करता तांकां जिवेशी मारता हांव पातकी जावन आसा म्हजें आदलें सैम मदलें आदलें जिवीत पातकांत बुडलां सोम्या देखून तूं म्हज्या घरा येवंक हांव फावो न्हय पूण तूं एक उतर सांग आनी म्हजो पूत बरो जातलो तूं एक उतर सांग सोम्या आनी म्हजो पूत बरो जातलो आज सोम्या जेसू 300 उतरां आमी सांगूंक आयले हांव आमच्या काळजांत येवंक आमी फावो न्हय सोम्या हें काळीज तुवें दिल्लें हें काळीज तुवें रचिल्लें मोवाळेचें काळीज सोम्या आमच्या अस्कतकाये वरवीं आमच्या हंकारा वरवीं आमच्या आसक्ते वरवीं आमच्या संसाच्या बुलवण्या वरवीं हें काळीज सोम्या फातराचें गरंगला ह्या काळजांत येवंक तूं फावो न्हय सोम्या हांव फावो न्हय हांव पातकी तुवें म्हाका तुज्याच सारक्याचो आनी स्वरुपाचो रचलय जेजू तुजे सारकें आनी स्वरूप जावन तुजो मोग करूंक ह्या संवसारांत तुजी काकुळत जावंक तुज्या काकुळतीचें आनी एक मुखामळ हांवें संवसारांत जावंक सोम्या तुज्याच सारक्याचो आनी स्वरुपाचो म्हाका रचलोय पूण म्हज्याच आसकतकाये वरवीं म्हज्या बुलवण्या वरवीं म्हज्या हंकारा वरवीं हांव म्हजें म्हणल्या ह्या म्हज्या चिंतना वरवीं सोम्या हें तुजें रूपणें हांवें विद्रूप करून घालें तुजें सारकें आसलें हांवें ह्या संवसाराच्या बुलवण्याचें सारकें करून घालें सोम्या हांव फावो न्हय सोम्या घेवंक तुका म्हज्या जिणयेंत हांव फावो न्हय सोम्या घेवंक तुका म्हज्या काळजांत पूण जाल्यार सोम्या तूं म्हणटाय म्हज्या पुता हांव तुजो मोग करता म्हज्या दुवे हांव तुजो मोग करता कसली तुजी पातकां आसूं दी आज म्हज्या अमोलीक रक्तांत तुका धुवन परतून हांव तुका नितळ करता फातराचें जाल्लें तुजें काळीज काण परत एक मोगाळ काळीज म्हज्या काळजा सारकें काळीज तुका रचोन दिता म्हूण तूं म्हाका स्विकार करताय जेजू कसलो अपरिमीत मोग सोम्या जेजू तुजो जावन आसा ह्या तुज्या मोगाक मीत ना मेर ना सोम्या तुज्या ह्या मोगाक अंत ना तुज्या मोगाक हांवें प्रत्युपकार मोग दिवंक म्हाका म्हज्यान जायना सोम्या हांव दिता म्हजें काळीज तुका समर्पिता म्हजें हें काळीज तुका हें म्हजें फातराचें काळीज तुका समर्पिता सोम्या त्या शतपतीच्या भावार्थांत म्हजो भावार्थ मेळोवन तुका हें काळीज समर्पिता आनी आज तुज्या उतरान सोम्या हांव बरो जातलो समर्पिता सोम्या तुका म्हजें काळीज म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता वेगेताच्या दोगेता पातकां म्हजी बक्षिता जेजू म्हाका आपयता Jesus.
कंबल साताना कधी दुखीन बुडताना सोम्या बुलो मारताना काहीच माका उणेना कंबल साताना कंगाल साताना कधी दुखीन बुडताना सोम्या फुलो मारताना काहीच माका उरेना जेसू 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 सबार जणा कष्टार आसात दुखेंत आसात तांचे पासून आमी मागता 50 आनी 5 जाणां सोम्या काम नासता एक काम मेळोवंक मागून आसात तांचेर दया दाखय 11 जाणां वयसान आसतना परगांवांत कश्ट जातात सोम्या बेगीन तांकां विजा फावो कर 30 आनी 1 जाणां बऱ्या तरान शिकोवंक करपा मागतात तांची मोत उजवाडाय तांचो पवित्र आत्मो तांचेर धाडन तांच्या मोतींत शिकपाचे गिन्यानाची कृपा तूं दी जेजू 2 जाणांक बरो सांबाळ मेळोवंक फावो कर तांचो सांबाळ वेळार तांकां मेळोवंक फावो कर जेजू 19 जाणांनी रीण दिल्ले तांकां फाटीं मेळोवन दी सोम्या जेजू तांणी दाखयल्लो उपकाराक तांकां प्रत्युपकार मेळोवन दी सोम्या 14 जाणांनी रीण खाण गेल्ले प्राती तांकां फाटीं रीण फाटीं करूंक तांकां फावो कर कृपा दी जेजू 8 जाणांक बरें फलितांश दी तांणी काडिल्ल्या कश्टाचेर तूं बरो फळ तांकां दी जेजू 9 जाणांचो घर जागो बऱ्या मोलाक विकून वचून तांचो जेडयेचो आधार तांकां फाटीं मेळोवन दी सोम्या 10 जाणांनी घाल्ले बिझनेस तांच्या व्यापारांत तांचो दीस पडतो ग्रास तांकां जोडोवंक बरें व्यापार तांकां जावंक तूं फावो कर 4 जाणांक मानसीक पिडेतांत तूं तांकां गूण कर सोम्या तांणी हे मनशा सैमांत बरें मनशा रुपी तुजें रुपणें जावन तुजें सारकें जावन जियोंक तांची मानसीक पिडेतावन तांकां संपूर्ण मुक्त कर जेजू 2 जाणांक वायट इश्टा गतेतावन तूं मुक्त कर सोम्या तुजे पावयत रामोलीक रगत तांचेर देंवन तांचे थंय आयली ती खोट्या सक्तेतावन तांकां मुक्त कर सोम्या जेजू 20 आनी 6 जाणांनी पियोवणें सांडूंक आनी तांच्या कुडीक जाय आसलो मान तो दिवंक
तांकां तूं करपा फावो कर आमच्या कुडी जावन आसात पवित्र आत्म्याची तेंपला आनी ह्या तेंपलाचे पवित्रपण सांबाळूंक आनी आमाल पळोवण्या वरवीं ह्या पवित्र तेंपलाचे पवित्रपण तांणी नाश करिना तशें तांकां बरी मत तूं तांकां दी सोम्या जेजू सोम्या 20 आनी 30 जाणांक तांचे जाग्याचे प्रॉब्लेम सारके सगळें तूं परिहार कर सोम्या जेजू तेका जाणांचे चोरी जाल्लें भांगार सोम्या ते फाटी मेळोवन दी सोम्या चोरी केल्ल्या मनशांची मत तूं उजवाडारी आनी तांणी परिवर्तन जावन तांणी चोरिल्लें फाटी तूं तांकां दिवंक तांकां बरें मन दी 13 जाणांक मोतीचें समाधान तूं दी सोम्या चौकसाय तूं दी बऱ्या तरान जियोंक तांकां करपा दी 20 आनी 7 जाणां सोम्या जिणी सांगाती आशेवन आसात सोदून आसात सोम्या जिणी सांगातीक तुवें विंचलाय आनी खंडीत जावन तूं तांकां तो सांगाती बेगीनच फारीक तूं फावो करताय म्हण आमी पात्य येता सोम्या तांकां तो सांगाती बेगीनच फावो कर 16 जाणांक भुरग्यांचे देणें दी त्या बेतलेमाच्या गर्दनाच्या कावणेर संवसाराचो सोडवणदार जावन बाळक जावन तूं आयलोय ह्या सर्व चलयांच्या गर्भाक तूं हात लाय सोम्या आनी आज तांचे थंय कितेंय आडखळी आसात जाल्यार सोम्या तुज्या स्पर्धरा वरवीं ते सर्व आडखळे तुटोवन पडोवन दी आनी तांच्या कुटुंबांत भुरग्याचे उजवाडाचे देणें तूं तांकां फावो कर सोम्या जेजू 6 जाणांक काजारी जोड्यान परत्यान एकवटाय सोम्या जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडिना जावं ल्हान ल्हान चिल्लर कारणां खातीर पती पत्नी मध्ये वेगळा सर येना जावं दी सोम्या दोगांक मध्ये सोम्या तूं सयत येनाय तांच्या भोंवतणी तूं वेडो घालन तांच्या भोंवतणी रावून तांचो एकवट असो बुनियाद तूं जावन आसाय सोम्या ह्या पती पत्नी मध्ये कसलोच दुबाव कसलोच व्यक्ती कोणूच व्यक्ती येनासतना तांचो मदलो बांद तूं तीर कर सोम्या जेजू काजारी जिणयेचे समस्या सर्व तूं परिहार कर सोम्या जेजू 5 जाणांचे बाळंतेर प्रसूतपणाचे कश्ट तूं हाळूत कर सोम्या जेजू 21 जाणां कुटुंबांत समाधान लाभय जेजू समाधानाचे हातेर तूं तांच्या मध्ये जा आनी तांच्या कुटुंबांत समाधानाचो स्पिरीट तूं हाड सोम्या जेजू 10 जाणां भुरग्यांनी वडिलांक खाल जावंक तांच्या वडिलां थंय तुजें मुखामळ पळोवन वडिलांक मान दिवन जियोंक तांकां तूं फावो कर जेजू 12 जाणांक स्वंत घर बांदूंक तांचे म्हणलो एक आसरो बांदूंक तांकां तूं आदार दी जेजू 25 जाणांनी रेतीरेंत मागण्यांत कुमसारांत कुमगारांत तांणी तांचो विश्वास धरून तांणी बरें एक क्रिस्ती जिणी जियोंक संस्कार भरीत जिणी जियोंक तांकां आदार दी सोम्या जेजू 22-70 जाणांनी बरी भलायकी दी जेजू ही बरी भलायकी मेळोवन तुका सदांच हरसूंक तुजें नांव वाखाणूंक तांकां फावो कर जेजू डोळे जावन आसात सोम्या ह्या आमच्या कुडीचो उजवाड म्हण तुवें सांगलाय ह्या तांच्या कुडीचो उजवाड तूं दाद दी 7 जाणांचे दोळ्याची तूं दिडा पिडा तूं पयस कर सोम्या जेजू 4 जाणांची कानांची पिडा पयस कर तांकां बरें आयकूंक तुजी उतरां आयकूंक तांकां फावो कर 13 जाणांची एसिडिटी पयस कर सोम्या जेजू 6 जाणांची गॅस्ट्रीक पिडा तूं पयस कर 15 जाण भाव भयणी कॅन्सर पिडेन वळवळून आसात सोम्या वैज म्हणटात कितेंच करूंक साध्य ना तूं जावन आसाय सोम्या जेजू वैजांचो वैज आनी खंडीत जावन ह्या पिडे म्हज्या भाव भयणीची पिडा हे कॅन्सर तूं गुण करताय म्हण आमी पात्य येता सोम्या तांकां तूं तुज्या स्पर्शान गुण कर 9 जाणांचे डायबिटीस तूं पयस कर 4 जाणांची BP नॉर्मल हाड सोम्या जेजू 4 जाणांचे लिव्हर प्रॉब्लेम नॉर्मल कर सोम्या जेजू एकल्याचे हार्ट प्रॉब्लेम तूं पयस कर 27 जाणांची गांठी दूख सोम्या तूं पयस कर परतन तांणी तुजें नांव वर्णूक बऱ्या तरान चलोंक जायशें तूं तांकां आदार दी 14 जाणांची अलर्जी पिडा सोम्या तूं गुण कर 40 आनी 8 जाणांक दुसरे नाना तांचे इरादे आसात सोम्या हे सर्व इरादे तूं जाणाय तांचे ते सर्व इरादे तूं भरती कर तूं फळां भरीत कर तांची मागणी स्वीकार कर सोम्या तूं आमच्या काळजांत येवंक हांव फावो न्हय म्हणून त्या शतपतीन सांगिल्लीं उतरां सांगून इंच उत भुरगीं तुजे कडेन मागतात आमी फावो न्हय जेजू पूण तुज्या उतरान आमी मागलेलें तुमकां मेळटा म्हूण आमी पात्य येता सोम्या 6 जाणांची किडनी प्रॉब्लेम तूं गुण कर सोम्या 4 जाणांचे घरांतले कार्य बऱ्या तरेन कर
त्या खाना शहरात कशें कार्य तुवें पाड जावंक सोडू नये. हे आमच्या कार्यांनी तू ये आनी त्या कार्यांत तू तुजें बरेंपण दाखय. आमच्या कार्यांत उदक असलें वायन जावन तू बरं परिवर्तीत कर. तेका जाणांचो रिपोर्ट तू नॉर्मल कर सोम्या जेजू. 22 जाणां हेर कुटुंबाच्यांक गरजा खातीर मागून आसात. हेरां खातीर मागिल्लें तू खंडीत दिताय म्हण आमी जाणाव सोम्या. आनी तू तें आमकां फावो कर. 20 आनी 9 जाणांक नाना तरांचे प्रॉब्लेम आसा. सर्व प्रॉब्लेम तुज्या उतरान तुटून पडून दी सोम्या जेजू. सोम्या दोगा जाणांचे वाहनां बऱ्या मोलाक विकून वचूंक तू आदार जा सोम्या. 30 आनी 9 जाणां सोम्या तुवें दिल्ल्या आदाराक अर्गां दितात. ह्या 30 आनी 9 जाणां सांगता आमी आमचे हात मेळोवन तुका ताळयो भेटोवन अर्गां दिता सोम्या. अर्गां तुका सोम्या जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. स्तुती तुका सोम्या जेजू. जय जय तुका सोम्या जेजू. होसान्ना तुका सोम्या जेजू. आराधन तुका सोम्या जेजू. वंदन तुका सोम्या जेजू. स्तुती तुका सोम्या जेजू. या आमी पवित्र आत्म्याक उलो मारन ताची मजत मागता आसतना ह्या सर्व त्या सवांक ताच्या समोर आमी उबार दिया. तुमकां कशें खुशी आसा तशें तुमी बसयेता बसून ह्या दिबीमान ह्या उबी रावन हात आमचे उबारून पवित्र आत्म्याक उलो मारया. ताचा आदार मागया आनी ताच्या तावन चौकसाय आमी मागोन काडया. स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमचे तुझे सत्य नाम राव तू आमचे सवे. स्वागत पवित्र आत्म्या आमचे मोदे गाद तुका आमचे मोदे आमची हर ते समा तू तुझे सत्य तकलेची पिडा, काळजाची पिडा, पोटाची पिडा, थायरॉइड पिडा, दुधाची पिडा, हाताची दुख, गांठीची दुख, शिरांची पिडा, सर्व तू दूर कर पवित्र सोम्याचे बेसांव आमी स्वीकार करया. सोम्या तुवें म्हजे भितरूनचे म्हाका फावो न्ही, पूण ज्या उतरान आमी बरो जातल्या, आमी बरी जातल्या, ह्या आमच्या चिंतपान आमी देवाचे बेसांव स्वीकार करया.
ये देवा विचित्र सक्रमेंता खाल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगा सारको. तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमकां मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तुमची येताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना.